फॉर डेमोक्रेसी गोवा पयलीं सुवातेर मिडियाक थँक्यू म्हणटा. आजूच आयले म्हणून न्ही, पूण हाज्या पयलीं बी जेन्ना आमी स्मार्ट मिटर्स इश्यू पयलो फेब्रुवारीच्यान धरून बशिल्ले तेन्नाच्यान आमकां खूब सपोर्ट मेळ्ळो आनी फायनली ताजेर एक कितें तरी मातशें तरी सोल्युशन जावपाक पावलें. लोकांची जागृताय वाडली रिगार्डींग स्मार्ट मिटर्स आनी आतां जे ओवरलोड आनी कितें म्हणटा पळय तेजेर आनी लोकांची बिलां वाडपाक लागलीं. आनीक SIRाकय आमी खूब प्रयत्न केलो लोकांच्या मदीं जागृताय हाडपाक. तुमी आमकां तेंको दिलो. आज परत अशीच ब्लड प्रेशर लोकांची वाडोवपा सारकी प्रकरणां गोंयच्या मुखार परत येता आनी ते म्हणल्यार आतां नक्षा सर्वे. आतां आमी नक्षा सर्वेचेर कांय अशें उलयना विरोध, पूण ज्या पद्दतीन नक्षा सर्वे कंडक्ट करता सरकार ते सेम SIRा भशेन जातले. लोकांक फक्त परत लायनी लावपाच्यो, जशी डिमॉनिटायझेशनाक लायनी रावपाक पडल्यो तश्यो परत लावपाची आतां परिस्थिती सरकार तयार करता. म्हणून आमी काल ह्या नक्षा सर्वेचेर एक चीफ मिनिस्टराक पत्र बरोवन क्लियर सांगलां की सद्याक तुजो हो नक्षा सर्वे पळय आसा आनी ताचो प्रोसेस तो मडगांव आनी चड करून कुंकळे हो मातसो तूं हॉल्ट कर आनी फुल्ली लोकांक पयलीं अंडरस्टँडींग दी एक्झॅक्टली कितें तें. आतां नक्षा सर्वे म्हणटा तो डायरेक्टर ऑफ लँड सर्वे आनी रेकॉर्ड्स हाणें हो मडगांव आनी कुंकळे 16 जुलय ते 14 ऑगस्टा भितर एक व्हेरिफिकेशन प्रोसेस इन्क्वायरी ऑफिसर कंडक्ट करतलो म्हटलां आनी हो इन्क्वायरी ऑफिसर बसतलो मडगांव. आतां सद्याक हांव इतलेंच सांगूंक शकता की मडगांव 24,500 रावंड अप केले जाल्यार प्रॉपर्टीज आसा आनी ऑलमोस्ट 19,000 प्रॉपर्टीज कुंकळे आसा. दोनी लोकल बॉडीज, अर्बन लोकल बॉडीज म्हणजे म्युनिसिपल एरियाज. टोटल एकूण 43,000 प्रॉपर्टीज आसा. 30 दिसां भितर इन्क्वायरी ऑफिसर जर ह्यो घेवन बसलो व्हेरिफिकेशनाक, एज्युमींग की लोक आयले, सगळे लोक आयले जाल्यार एक केस तो 20 सेकंड सुद्दां ताका मेळचे ना व्हेरीफाय करपाक. 20 सेकंड सुद्दां मेळचे ना. आतां ह्या इन्क्वायरी ऑफिसराक जो बसतलो तो आतां लोकांक ह्या 30 दिसां भितर आपल्या कडेन आपयता. आतां कुंकळच्या लोकांक तो मडगांव आपयता टू व्हेरीफाय दीस प्रोसेस. तुमच्यो प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट्स कितें आसा ते घेवन यो म्हणटा तो. आतां हांव मडगांवच्या सद्याक उलयना, कुंकळेचेच उलयता. मडगांवचें कितें आसा आनी कुंकळचें सुद्दां आमी परत दिगंबर कामती सारके मिनिस्टरा कडेन सुद्दां व्हरतले. जरी आमी CMाक लेटर बरयल्या, कित्याक तो लोकल आसल्या कारणान ताका हेची खबर आसतली. जो लोकांक त्रास जावपाचो आसा तो जावं नये म्हणून इतलेंच आमी सांगता. आतां कुंकळचे 18,545 तर ह्या 19,000 प्रॉपर्टीज ह्या आमच्या कुंकळच्या लोकां कडेन, मेजॉरिटी लोकां कडेन तशे त्या पद्दतीन प्रॉपर्टी ओनरशीप डॉक्युमेंट ना. हे गोंयच्या लोकांक सुद्दां खबर आसा. कित्याक ना ते इतिहासीक कारणां आसा ताच्या फाटल्यान. त्या हितून हांव डिटेलान वचना. गांवकारी सिस्टम आसले तेज्या उपरांत कुंकळे कांय इतिहासीक घडामोडी ज्यो जाल्यो ताका लागून पुर्तुगाल हांगा सोडून वचो पर्यंत हे थाऱ्यार पडोंक ना. आनी आतां सद्याक हो कारबार आमचे सोसायटी अग्रिकॉल द कुंकोली वेरोडा हे हेंच्या हातान आसा. सो कोणूय धर तूं एक बरो प्रसिद्ध मनीस सुद्दां हे आशिल्लो, स्टेटस आशिल्लो, ताजे सुद्दां नांवार डॉक्युमेंट आसप अवघड. एट द मोस्ट अंडर लँड सर्वे कितें पळय लँड रेव्हेन्यू कोड आसा ते फॉर्म 114 नांव आसतलें बिकॉज ऑफ द पोजेशन. थोड्या कडेन लिजां सुद्दां ना आनी थोड्या कडेन हे लिजां आसतलीं पूण ताज्या फुडें ओनरशीप असो डॉक्युमेंट आजून जावंक ना. आनी म्हणून कुंकळे ही प्रॉब्लेमां आसतना कशे लोक ह्या इन्क्वायरी ऑफिसरा मुखार येवंक शकता आपले डॉक्युमेंट घेवन. ते नंबर 1 जालें. एज्युमींग थोड्या कडेन आसा ताणें कुंकळच्यान मडगांव येवप आनी परते लायनीक रावप आनी ह्या इन्क्वायरी ऑफिसराक कन्विन्स करप हें कितले पर्यंत शक्य आसा एका म्हयन्या भितर हो व्हडलो प्रश्न आसा. थर्ड म्हणटा तें हे अर्बन प्रॉपर्टी कार्ड. अर्बन प्रॉपर्टी कार्ड म्हणटा तें हें आतां ते न्यू डॉक्युमेंट तयार करता ह्या प्रोसेसांतल्यान. आमचे कडेन ऑलरेडी PT शीट चलता नंबर हे डॉक्युमेंट्स आसा मडगांव. आमचे कडेन ऑलरेडी फॉर्म 114 आसा विलेजीनी. सो हे अर्बन प्रॉपर्टी कार्ड वील सुपरसीड द अर्लियर डॉक्युमेंट
आनी जर त्या दोगांचे भितर ह्या दोन्ही डॉक्युमेंटा भितर जर इनकन्सिस्टन्सी आसा कितें वेगळेपण आसा जाल्यार कोण सेटल करतलो? इन्क्वायरी ऑफिसर सिव्हिल कोर्ट जावंक शकना. हे फक्त मॅटर जे आसा प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्स जे आसा ते आमकां खबर आसा दे गो टू सिव्हिल कोर्ट. खंयचोच रेव्हेन्यू ऑफिसर प्रॉपर्टी डिस्प्यूट सेटल करूंक शकना. तो मागीर मामलतदार आसूं, डेप्युटी कलेक्टर आसूं, कलेक्टर आसूं. दिस इज नॉट विदीन हीज ऑर हर ज्युरिस्डिक्शन. सो हातून अर्बन प्रॉपर्टी कार्ड तयार केल्या उपरांत कितें जातलें हेंय सरकारान अजून क्लियर करूंक ना. आनी सेक्शन 14 ऑफ द लँड रेव्हेन्यू कोड हॅज बीन इनवोक्ड. आतां कसो सेक्शन 14 ताणें इनवोक केला आमकांय खबर ना. कित्याक सेक्शन 14 इतलेंच म्हणटा की ज्या जाग्याचेर ज्या लँडाचेर कोणूच ना आनी कोणेच आपलो अधिकार दाखोवंक ना दॅट लँड बिलोंग्स टू द गव्हर्मेंट म्हणटा. आनी ह्या 30 दिसां भितर हे एस्टॅब्लिश करपाक आमचे लोक भायर आसा, आमचे लोक आनी खंय आसा, आमचे लोक मुंबय आसा, फॉरनाक आसा. ते कशें शक्य आसा? कितलींशीं घरां फॅमिली भायर आसतल्यो. हाव इज इट पॉसिबल विदीन 30 days टू शो यू ऑल दीस? सो कित्याक म्हणून तुमी हो बर्डन लोकांचेर ह्या भशेन घालता? हांव एकूच सजेशन दिता आतां, हें करूंकूच जाय जाल्यार ताका वर्सभर तरी पिरियड दिवचो. आनी सेकंडली तुजो इन्क्वायरी ऑफिसर आसा तो थंय अर्बन लोकल बॉडी जी कुंकळे आसा थंय बसोवचो म्हणून आमी हॉल्ट मागता. आनी लास्ट आमचो जो डिमांड आसा की तुमी एक कमिटी फॉर्म करा जितून सगळे स्टेक होल्डर्स, जे फार्मर आसा, टेनंट्स, जे ओनर्स आसा, जे लिगल एक्सपर्ट्स आसा, आनीक जे कायद्याचें ज्ञान आसलेले म्हणजे ह्या बाबतींत लँड रिफॉर्म्स हांची सगळ्यांची गव्हर्मेंटान एक कमिटी स्थापन करची, लोकल लोकांक घेवचे आनी प्रोसिजर जर करूंकूच जाय जाल्यार तो प्रोसिजर बरे भशेन मांडचो, लोकांक एक्सप्लेन करून सांगचें आनी एक सिंगल विंडो असो करून कुंकळे बसोवचो. ना जाल्यार हे प्रॉब्लेम वाडटले. हे कोण म्हाका दिसता हे सरकारी ऑफिसर जे बसले ते बोंडे म्हणून. ह्या बोंड्यांनी हें सजेस्ट केलां वीच इज नॉट फिजिबल. हें फिजिबलूच ना. ज्या भशेन ताणें आतां येवन इल्ल्योश्यो नोटिसी काडून पेपराचेर घालून 35 दिसांचो पिरियड दिवन हो अर्बन प्रॉपर्टी कार्ड तयार करपाचो जो प्रोसेस चालू केला हो फिजिबल ना. आमी पयलींच सांगता, आमी एसआरच्या टायमारूय सांगलेलें कितें प्रॉब्लेम जावपाची आहा ती, आमी स्मार्ट मिटराच्या टायमारूय सांगलें कितें प्रॉब्लेम जावपाची आसा ती, आनी परत गोंयच्या लोकांक आमी हेजेर शिटकायता. सो ऑलरेडी आमकां जे डॉक्युमेंट आहाय न्हू ते तांकां आहाय न्हू. सर्वे प्लॅन आमी तांकडें घेताय, फॉर्म 1 and 14 तांकडें आहा. सो आमी आनी परत कित्याक तेंच दिवपाचें? तेच कितें आहा, बरेचशे लोकां कडेन शेंकडे गेले आसतले जे तांचें घर आसा, तांची प्रॉपर्टी आसा, सगळ्यांक खबर आसा दीस इज हीज ऑर हर प्रॉपर्टी. पूण आज दाखयतलो म्हणल्यार ते तशे डॉक्युमेंट ना. गोंयकार लोक ते हांगाच रावून आयिल्ले. फॉर्म 114 तुमी सांगता तेय परत गव्हर्मेंटा कडेच आसा. आमकां जर जाय जाल्यार तांचेच कडेन वचून मागचें पडटा. सो ही धांवपळ तुमी लोकांक कित्याक? ब्लड प्रेशर वाडपा सारकी कामां ही. हे लोकांचें घर, लोकांच्यो प्रॉपर्टी म्हणल्यार जर ताजेर जर कितें एटॅक जाता म्हणून कोणाक जर कळ्ळें जाल्यार त्या लोकांचो ब्लड प्रेशर वाडटलो. कित्याक म्हणून तुमी लोकांक टेन्शन दिता? हेंच काम बरे भशेन करपाक जाता. पयलीं लोकांक तुमी ट्रान्सपरंटली सांगा तुमी कितें करूंक सोदता तें. नाजाल्यार स्मार्ट मिटरा भशेन जातलें. पयलीं मिटर भायर हाडा म्हणून ऑर्डर काडली, कोणाक सांगूंक ना कित्याक भायर हाडा म्हणून. सांगलें की मिटर रिडराक मातशें सोंपें जावपाक जाय. आतां तुमी मिटर रिडरच नाका म्हणटा. भायर हाडल्या उपरांत डीजी स्मार्टाक सवलत दिली तुमी, वचा फोर्सिबली काडा आनी रिप्लेस करा आनी वचा थंयच्यान. आनी आतां स्लोली पयले जाल्यार प्रायवेट डिस्कॉम टाटा पावराक तुमी हाडपाक एक रस्तो मेकळो करता. सो दीस एवरीथींग इज लिंक्ड. म्हणून अर्बन प्रॉपर्टी कार्ड करता ताचेर तुमी ट्रान्सपरंटली लोकांक सांगा हाची गरज कितें आसा ती. जर खऱ्यांनीच गरज आसा जाल्यार पयलींचे रेकॉर्ड जे आसा लँड रेकॉर्ड ताजें कितें जातलें तें हें पयलीं तुमी सांगा. आनी हो प्रोसेस तुमकां करूंकूच जाय जाल्यार 30 दिसांनी कसो शक्य आसा तो तें सांगा. सो ऑलरेडी डी फॉर्म म्हण आहा न्हू प्रॉपर्टी एका सिटीन, मागीर हे आनी गेले नक्षा तेच तें सी 114 इन विलेजीस आनी डी फॉर्म इन सिटीज. कारण हांगा मडगांव सारक्या शारान पीटी शीट आनी चलता नंबर मेंटेन केल्लो आसा रायट फ्रॉम द बिगिनींग. आनी बाकी हितून सर्वे आनी फॉर्म 114 मेंटेन केल्ले आसा. इट इज वन एंड द सेम. सो डी फॉर्म जे आसतना सगळे डॉक्युमेंट आसतना अर्बन प्रॉपर्टी कार्ड तुमी कित्याक करतात आनी करूंकूच जाय जाल्यार कशें करतले ह्या भशेन न्ही. आनी जायते आमगे प्रॉपर्टी न्हू दे आर स्टील ऑन द नेम ऑफ द ग्रँडफादर
a father who has expired. एक्झॅक्टली म्हणून हांव म्हणटा हो नक्षा प्रॉपर्टी कार्ड हो अर्बन प्रॉपर्टी कार्ड तयार करता तेन्ना हो प्रॉब्लेम येतलो. हें एडवान्स सुचयता हांव सरकाराक, कित्याक परत सांगता हे जे ऑफिसर हो प्रोसेस रेकमेंड करपी ऑफिसर आसा तांकां आय कॅन ओन्ली कॉल देम बॉडेल. सॉरी टू से, कित्याक हांव त्याच फिल्डान आयिल्लो, हांव व्हडलो असो म्हणिना, पूण कोणें तरी बरोवंक जाय आसलें दॅट 30 days दीस इज नॉट फिजिबल. तुमी नोटीस काडटा म्हणल्यार हांव डॉक्युमेंट सोदतलो, कित्याक हे चडशे ओल्ड डॉक्युमेंट्स आसा जाल्यार सोदतलो खंय तरी आसात ते, आनी मेळना जाल्यार हांव खंय थांबलो 30 दिसां भितर. तूं म्हाका भायर उडयतलो. This initiative was launched in 2024, so they've already wasted 2 years. Why do you think they've decided to give 30 days? See, these are all top-down approaches. They are if somebody is imposing from the top. Our records are quite robust as they stand, except for frauds, land frauds, which nobody can help. The government has to come in the picture. Otherwise, it is beyond control. गव्हर्मेंट आतां 39 ही हाडली, मागीर अर्बनायझेशन हाडलो. सो हेय बी आमची जमीन बी कितें हें करपाक दिसता. 39 हे सगळ्यांक चलना न्हू, हो वेगळो विशय. 39 हे म्हणल्यार डिस्ट्रक्शन. ना बट स्टील दॅट इज ऑल्सो ऑन लँड सर न्हू. हय करेक्ट. हें बी आमगेली जमीन तें कित्याक चॅक करपा जाय. तेंच म्हणटा न्हू हांव, तुमकां चॅक करूंकूच जाय जाल्यार ट्रान्सपरंटली सांगा मरे बाबा कित्याक चॅक करता ते आनी कित्याक करूंक सोदता ते. हें लोकांक जो पर्यंत सांगना तो पर्यंत प्रॉब्लेम जातले. थँक्यू. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.